back to Ingwa News. In a heartwarming gesture, former Sarpanch Prashant Naik has donated a school bench worth rupees 1.60 lakh to a primary school in Naikwada. The donation is aimed at improving the infrastructure of school and providing a better learning environment for the students. This generous contribution highlights Naik's ongoing commitment to supporting education in his community. आमच्या भुरग्यांका बसपाक बेंच सारखे नसले मोठेही केलेले असले आणि आमचो ह्यो प्रॉब्लेम आम्ही घेऊन सरांकडे गेली. आमची माजी सरपंच आणि पंच सुद्धा प्रशांत नाईक सर त्यांच्यानी आमच्या म्हणण्यात एक दाद देऊन आमकां त्यांच्यानी आता बेंचेंची सोय केलेली असा. त्याबद्दल आम्ही ते आणि भुरग्यांच्या बसपाची परिस्थिती नसली कोणाक खेळ लागेल आणि काय जाय ते बेंचेंची आमकां व्यवस्थित तरतूद करून दिली. ताका लागून त्यांचे आम्ही धन्यवाद म्हणटा. आयज हांव नाईकवाडा प्राथमीक शाळेंत आहा. हांगासर जी मुख्याध्यापिका आमचे चित्रा मॅडम आसा तशेंच जायते आमचे जे स्कुलाचे टिचर्स आसा पॅरंट्स आसात. हांगा खरें तर पळोवपाक गेल्यार ह्या प्रायमरी शाळेंतसून ह्या स्कुलांतसून हांव हांगा शिकला. गेली म्हाका दिसता 1962 ही हांगासर शाळा आसा जेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकरान गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल जे प्रत्येक गांवोगावी हांगासर स्थापना केल्ली तेतूंतली ही एक स्कूल 1962 जाली. सो 1962च्यान टील डेट म्हाका दिसता जवळ 70 वर्सां जाली. ह्या स्कुलाक जे बेंच आसा पळय एक्झिस्टींग आसा तशेंच आसा पूण सारकी परिस्थिती सामकी बिकट आसा. सो त्या पद्दतीन जेन्ना हांगासर जे भुरगे जे पॅरंट्स हांगा भुरग्यांक घालता ह्या स्कुलाक तेन्ना तांकां खरीच परिस्थिती सारकी बिकट आसली. बेंचाची तेन्ना सकयल बीन बसताले आनी शिक्षण घेताले. सो त्या पद्दतीन तेंची एक रिक्वेस्ट आसली की तांकां एक बेंच जाय म्हणून. सो हांवें तांकां एक कमीट केल्लें की तांकां एक बेंच दितलो म्हणून. त्या नुसार जेन्ना एक 20 बेंच लगभग तेचो कॉस्ट अरावंड 1,60,000 कितें तरी आसा. सो हांवें तांकां एक प्रॉमीस केलें. सो आयज हांवें तांकां तें कंप्लीट केलें. एक बेंच तेंचे आज उपलब्ध जातले. सो त्या नुसार आयज हांवें जे कमीट केल्लें ते आयज हांवें तांकां तें कंप्लीट केलें. आनी तेंच्यांनी जे स्कुलाक लागून जे कितें आमच्या भुरग्यांक लागून कितें गरज आसा जे इन्फ्रास्ट्रक्चरा बद्दल जे वॉटेवर इट इज कितें जर इश्यूज आसा तेंच्यांनी अवश्य म्हाका उलो मारचो. ह्या शाळेंत ह्या स्कुलान शिकला आनी जे शाळा आमकां मराठी शाळा आमकां टिकोवन दवरपाक जाय त्या दृश्टिकोनात केन्नाय कसली गरज आसा मॅनेजमेंटाक टिचर्सांक हांवें तांकां रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी फाटीं फुडें सरचें न्हू. कारण आमकां भुरग्यांक शिक्षणा कडेन आमी खंयच तडजोड करची न्हू. आनी त्या दृश्टिकोनात आमी भुरगीं आमची शिकोवंक जाय आनी स्कुलांय टिकोवपाक जाय. त्या दृश्टिकोनात परतून एकदां तांकां रिक्वेस्ट करता तुमी फाटीं फुडें सरूं नाका. कसली कितें गरज आसा अवश्य म्हाका उलो मारा.